Like, subscribe and get notified. A long-standing public inconvenience caused by cement sheets and clay tiles lying in the Sangem Municipal Council parking area for over 3 years after the renovation of the municipal shops. These materials continue to occupy significant parking space. As a result, citizens are often forced to park on the roadside, which further blocks traffic and poses risks to commuters and pedestrians, particularly during peak hours or events. While the chairperson Santiksha Gadkar has stated that an earlier auction attempt received no response and that a fresh auction notice will display. हांव आसा सांग्यार म्युनिसिपालिटीक आनी 3 वर्सां जाली जी सांग्यावयली म्युनिसिपालिटी आसा तेणी जी सांग्या म्युनिसिपालिटीची शॉपां आसा ती रिनोवेट केली. तेंची वयली जे पत्रे आसलेले नळे आसले ते काडून खंय तरी नवे पत्रे जे आसात ते रिप्लेस केल्ले आनी ते सगळे जे पयलींचे आसात ते पत्रे सगळे हाडून हे पळोवंक शकतात. हे म्युनिसिपालिटीची जी पार्किंग एरिया आसा ज्या जाग्यार स्कुटरी पार्क करपाची त्या जाग्यार हाडून दवरले. आतां 3 वर्सां जायत येयली तरी सुद्दां हे हांगच्यान काडली गेली ना. आतां खंय तरी ही पार्किंग एरिया आसा आनी हांगा गाडी सुद्दां पार्क करपाक मेळना आनी वयर म्युनिसिपालिटी हॉल आसा. जेन्ना लग्न या कसले फंक्शन आसा तेन्ना लोकांक हेतून पळयतात ते रस्त्यार खंय तरी गाडयो ज्यो आसा ह्यो पार्क करपाक पडटा. आतां पळोवंक शकता हे सगळे अशें हांगा मांडलेले आसा आनी एक स्कूटर अशें भायर पार्क केल्ली आसा आनी ही पळयात ती पयलींची टेम्पो ती बी हांगा खंय तरी दवरल्ली आसा. आतां स्थानिकाचें म्हणणें आसा की हे आतां ऑक्शनाक वचना कित्याक म्युनिसिपालिटी म्हणटा की एकदां ऑक्शन केलें कोणें येलें ना आतां परत एकदां ऑक्शन आसा. पूण आतां प्रश्न उठटा की हो जागो आसा हो खरो पार्किंगाक आसपाक आसलो पूण हांगा हाडून पत्रे दवरल्या त्या खातीर लोकांक रस्त्यार पार्किंग करपाक पडटा. सो लोकांची मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हे हांगचे काडचे जेणे कितें फंक्शन आसलें लग्न आसलें या तांकां हांगा गाडी दवरपाक पडटा तांकां रस्त्यार पार्क करपाक पडपाना आनी खंय तरी एक्सिडेंट जावंक शकतात ते बी खातीर जावपाना. दुकानाचे जे पत्रे नळे सगळे काडलेले तशेंच आसा आनी खंय तरी पार्किंगाक प्रॉब्लेम जाता तर तेजेर कितें सांगपाक सोदतात? लास्ट एक 2-2.5 वर्सां पयलीं ते आमी जेन्ना सगळे आमी हेका घेतलेले मार्केट सगळे आमी रिनोवेट केले तेन्ना ते सगळे पयलींचे शेड्स काडलेले आनी नवे हे केले सगळे. मागीर ते आतां 2.5 वर्सां जालीं थंय आसा ते आनी पयर फाटल्या दिसांनी 1-2 म्हयने पयलीं ऑप्शन केल्लें आमी कोण आयला आतां परत आमी आयज नोटीस मारतले परत ऑप्शनाक काडटले आनी सगळी ती एरिया मागीर क्लीन जातली. म्हणजे म्हाका ते बिफोर फीस सगळे क्लियर करपा आसा. आनी आमी पळयलां की पार्किंगाक खंय तरी रस्त्यार लोकांक पार्क करपाक पडटालें. हय ते कितें जालें ते फूल कंप्लीट ते ऑक्युपायड जालें ते पत्र्यांनी हेजे नळ्यांनी ते कितें काडलें की क्लियर जालें न्हू. सो तो काडपाचो प्रयत्न आसतलो ना आयज ऑप्शन आयज नोटीस मारता दनपार म्हणलें फेस्त पयलीं क्लियर जाता. हय फेस्ता पयलीं क्लियर जाता. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.